हाय यूट्यूब फॅमिली याचं दाखवत तुमकां तेच हांवें ते हाडोले न्हू प्लांट्स इंडो प्लांट ते हांवें सगळें सेपरेट केला डिफरंट पोटां घायला सगळें करून दवरला आनी हें मुगेलें स्टँड हितू सगळें अशें करून दवरपाचें ह्या बरी जाल्या पुरो आनी चोय आमगेली रोजां बरी जाल्ली जायती जालोली पूण पावस येयलो आनी चोय सकयल पळय आनी ते दिसा आमी रोजीस हाडली एक जाले जालो हाय एक आनी आतां हांव तुमकां आमगे गार्डन दाखयता धाकटेशें आं चोय सायडीन आहा तें चोय बरी जालें एक फूल जायती जालें पयले न्हू हांवें धाकटेशी प्लांट्स ती सद्या हिंग दवरली हांवें भायल्या मागीर वतलें भितर चोय 10 o'clock चोटलो बरो जाला जायत यूज कोत्ताय तो आमी इवनिंग चाव करपाक यूज कोत्ताय आनी हें तुलसी झाड 3 hours later. आनी आतां आमी वचपा रेडी जाले बेश्टी रावंडा वयताय हेच्यान भायर सोडपा मेळो ना पावस बीन येता म्हूण तेका लागून आतां आमी आमगे डिनर बीन केलो आनी आमी आतां वयताय बेश्टी रावंडा खूंय वयताय ती दाखयता हेलो सेमू हाय ओके आनी आमगे चोयला आसो तुमी 900 क्रॉस केला आमी यूट्यूब फॅमिली सबस्क्रायबर्स आमगेले आनी थोडेशे जाय 1K जावपा सो कोणे सबस्क्रायब केल ना जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब कराय आनी आमकां सपोर्ट कराय न्हू रे तूं कित म्हणटा येस प्लीज ओके आनी सगळ्यांक थँक्यू कोण आमकां सबस्क्रायब केलें तेंकां आनी सगळ्यांक तुमकां थँक्यू आमकां बरे बरे कमेंट्स घाताय सपोर्ट कोताय अशी कोन्न आमकां सपोर्ट कराय आनी आमगे व्हिडिओ तुमकां लायक जाताय जाल्यार लायक कराय शेअर कराय तुमगे फॅमिली फ्रेंड्सां कडेन तेंकांय सांगाय आमकां सपोर्ट कराय म्हूण आनी मागीर दाखयता आतां ओके थँक्यू वन्स अगेन Look everyone. सो आतां आमी पावली दाबोलीम मार्केट 99 आनी मिस्टर DIY थिंगा एअरपोर्टा कडेन आहा तें टेम्पटेशन बीन आहा थिंगा आनी आमी आतां फर्स्ट वयताय मार्केट 99 थिंगा भितर कित कित आहा तें तुमकां दाखयताय ओके What are you doing, Ray? Here there is a duck. Here there is a duck. Here donkey. And here duck. No. Chicken. Cock. No. Hens. Mama. Mama, get for me a stick of a book. Mama, excuse me, please. Stick a book. Stick a book. What else are searching, Ray? Stick a book. You didn't find? पावली भितर पावली मार्केट 99 हिंग पयलीं भितर सरलें की तें बेगीन बंद जाता मागीर नेक्स्ट शॉपाची वयतली मिस्टर DIY आनी चोय हांय शॉपिंग कोताय
आनी हाचे सेमू नाचवता Hello. आनी सेमू हें सोमतें लागोलें गेम खेळपाक वॉटर गेम्स. How many you put रे सेमू? Look, 1, 2, 3. I put in this one. आनी हो चोय कित कोता इन्स्पेक्शन कोता हो चोय. What you doing रे? I'm getting something. What's that something? The yellow color. The next day, मागीर मीस बीन आयकोन आमी येयलीं चाव पिवपाक. थिंगा आमी ऑर्डर केलें भाजी पुरी आनी बन्स. हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग. केश आहाय तुमी सगलीं? आम हाय बरीं. हॅलो एवरीवन, कशें आहाय सगलीं? आनी आयज न्हू आमी पिलार गेलोलीं. एवरी थर्सडे वयताय आमी. फर्स्ट मिसा वयताय. वयता कांय शूट करूं ना, मातशें हारी हारी आसत न्हू. मागीर पिलारसून येयली, मीस बीन आयकिलें, चाव पिली आनी जात घार वयतालीं. आयज सेमो हॉलिडे न्हू, तेगे स्कूल आजून स्टार्ट जाल्लें ना. तेंगे मातशें कित स्कुला रेनोवेशन कित चलत दिसता. मागीर तेंगे स्कूल आतां हालसून स्टार्ट. सो आयज एक मेळ आमकां वचपा. तेक हॉलिडे आहल्यार वचपा मेळटा आमकां. आनी मागीर दाखयता सेमू कित कोत्ता तें घरा कडेन. ओके. तुमकां दाखयता सेमू कित कोत्ती. न्हिदलोलें ना अजून. सेमू बुकलो wake up. See, how Dada gone. I went to drop him, Semu. Semu, Dada gone, huh? It's gone on sheep. So मिसासन येयली आनी मामी कार्पेट धुयताली, मातशें ते हेल्प करता आतां. आनी चोय सेमू गेलो ब्रेकफास्ट रेडी. आयज ते खाता दाल आनी चपाती. ते सगळें रेडी जाता तें आतां च्या पिवपाक. Good morning, everyone. My breakfast is dal and chapati. I like it so much. जात सेमू कोता ब्रेकफास्ट. आनी तेका न्हू चपाती आनी दाल आनी भुर्जी बोर लागता. न्हू रे बाबा, इट फास्ट. पूण एकलें खायना तें. न्हू रे, फीड करपा पडटा तेका. आनी ते रातीको सांगून दवरता आपणाक कितें जाय तें ब्रेकफास्टाक. नाल्यार तेका सदां पोरेजू करून दिताली न्हू. आतां तें सांगता आपणाक नाक खंय. आतां हॉलिडेजा तेणें दाल आनी चपाती मागीर केन्ना भुर्जी बीन खायल्या. न्हू रे, एंड वॉट एल्स यू ईट चपाती एंड? Burgi. No, something else also you eat. Nutella. Yes, that also you like, no? But Nutella is the chocolate, no? much later. Hi YouTube family, कशें आहाय तुमी सगलीं? आम हाय बरीं. तेच आम रातीको भायर सोलोली न्हू DIY वचपाक. पूण मातशें आमकां लेट जालें म्हूण तें बंद जालें. सो आमी थिंग मार्केट 99 गेलीं आनी आमी येयलीं. नेक्स्ट डे स्कूलूय आहलो न्हू KZIAकू. तेका लागून चड मागीर रावनाय. आनी आतां आमी चोय परतून भायर सोताय. खूंय वयताय तें तुमकां दाखयताय. ओके. मागीर चोय आमी नेक्स्ट डे येयलीं मिस्टर DIY कित्याक आमी तेंचो वचपा मेळो ना न्हू. आनी तेंगे न्हू बरें क्रिसमसा डेकोरेशन येयलां. बरेंचो आतां बरें डेकोरेट केलें तेणी. आनी बरें आहा तेंगेलें कलेक्शन. तुमकां जाय जाल्यार तुमी वचोन घेयाय आनी तुमगे घर बरी डेकोरेट कराय फॉर क्रिसमस.
आनी दुसऱ्यांकूय बीन सांगाय. सोरो पितांबरोच नाचतानाचो मजेरो कोणाक सुबेज उलोवंक दिना रोकडेच मारतालो. मोजा मार जायना जार कसलोच ना रेशो खंयच्या वेळार कोंबो रडटा म्हणटा कोकरेको. छोटी सी ये दुनिया इसमें किसको डरना यही पीना यही जीना यही मरना. छोटी सी ये दुनिया इसमें किसको डरना यही पीना यही जीना यही मरना. हिंदू कैथलिक ब्राह्मण सिख हमें क्या करना किधर लेके. मागीर थिंगा आमगे शॉपिंग कोन्न जाल म्हटरी आमी गेली स्मार्ट बाजार. हूंय पडटा जाणा स्मार्ट बाजार दाबोलीम विशाल हा न्हू ते सकयल एक रोड गेला थिंगा आहा ते स्मार्ट बाजार जुडियो बीन आहा न्हू थिंगा वयर. मागीर थिंगाय आमी थोडेशें शॉपिंग केलें. आनी हिंग न्हू स्मार्ट बाजारान न्हू बरे ऑफर्स आसाय तेंगे सगळे प्रोडक्टांचे बरें आहा थिंगा शॉपिंग. तुमकांय लायक जालें जाल्यार तुमीय वसाय शॉपिंग बीन कोराय. आनी न्हू हिंगा स्मार्ट बाजारान न्हू सगळें मेळटा फ्रुट्स वेजिटेबल सगळ्यो घरान तूं वस्तू इवन क्लोथ्स आहाय तेंकोडे आनी बरें आहा. रसा रसा मुळान पळयता हाडून आपले कुशीक बसयता. बेगीन आपल्या ताका धरून निर्मलाचो मोग करून तो अशें म्हणटा. रसा रसा मुळान पळयता हाडून आपल्या कुशीक बसयता. बेगीन आपल्या ताका धरून निर्मलाचो मोग करून तो अशें म्हणटा. ओ रसा ओ मोगा तुझे बिन कांयच नाका काळजान्या मोगरीगला राणी तूं हांव राजा. Golden chain around her neck, whose lovely daughter is she? Golden chain around her neck, whose lovely daughter is she? तोंडान मातशें मस्तें पूण कावंक सोडना. आनी हो व्हिडिओ आतां हिंगा एंड कोताय. व्हिडिओ आनी एंडींग घेवपा मेळो ना. तुमकां लायक जालें जाल्यार लायक कोराय शेअर कोराय आनी सबस्क्रायब कोराय. प्लीज सबस्क्रायब कोराय आनी आमकां सपोर्ट कोराय. थँक यू फॉर वॉचिंग. मुझे शैतान का सलाम.